Hymn number I3. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या संवसारांत आमी सगलीं यात्रेकारां. आमी ओसकोत मनशां देखून जिविताची वाट चलतना साबार पावटी जिविताची वाट चुकता आनी देवा सोरशिल्ली पयस वेता. तेन्ना देव बाप आमकां आपले वेगेन परतून हाडूंक जेजू दाखयता ती पवित्रपणाची वाट चलोवंक उलो कोत्ता. जेजू आपल्या खांदार कुरीस घेवन कालवार पर्वताची वाट चल्लो. हाचो आयज आमी उगडास करून आमचे फिरगोचेन संतोश पासोस मानयता. आमची सोडवण करूंक जेजू आपल्या खांदार कुरीस घेतलो आनी कोश्टांचे वाटेर आपली पवित्र पावलां मारली. म्हजे फाटल्यान येयात. हो सोमयाचो ताळो आनी ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनान दवरून आमच्या जिवितांत येतोले दिसा दिसाचे कुरीस उखलून आनी जेजूच्या पावलांनी आमची पावलां घालून आमच्या जिविताची वाट चलोवंक हे मिसाचे बेटेन आमकां बोल आनी कृपा मागुया. मोगाळ भावा भयणांनो, आमी प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या आयताराक आसा आनी कांयच आमचे फिरकोचेन आमी हो सांतूस पासूस जेजून आपल्या खांदार कुरीस घेतलो. ओ मिस्तेर नियाळटा आनी सोमारुमता आनीक जेजूचे कोश्ट नियाळो आमी आमच्याच कोश्टांनी जेजूचें बोळ घेता. आनी तेच भाशेन आमच्या जिवितांत येतोले कोश्ट मोगान भावार्थान मानून घेवन जेजू भाशेन सदांच ही कोश्टांची वाट चलोवंक आमकां बोळ घेता. आयज ह्या मिसाचे भेटेन देवाक दिनवासुया आमकां फावो केल्ल्या सगल्या बरेपणा पासून आनी जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारून जेजून आपल्या खांदार कुरीस घेतलो हें नियाळटना आमच्या जिवितांत येतोले कोश्ट आमी मोगान आनी भक्तीपणेन मानून घेवन भावार्थान सगळे आमी ओकोण जावन देवाची कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत मागता आसतना जायते पावटी आमी चुकल्यात.
जेजूचो आमी मोग केला पूण जायते पावटी घोडे आमच्या जिवितांत दूख कोस्ट कुरीस आयल्यात तेन्ना ते मोगान आपणावंक आमचे प्रयत्न जावंक ना आनी भाशेन जायते पावटी आमच्या जिवितांत जेजूक आमी ओकमान केला देवाची काकलूट ओक्सणे आमकां मागून प्राचिताचे रितीन आमी आतां वांटो घेवया. देवा बापा, अब्रामान तुजेर ओखोनूंत बावार्थ दवरलो आनी तूं दाखयताय तीच वाट तो चल्लो पूण जावते पावटी तुजेर एक सारको बावार दवरूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. क्रिस्ता जेजू तुजे आयकूंक बाप आमकां फरमायता पूण सोबार पावटी आनी खेरेत भाशेन हे प्राचीत कालान तुजे फाटल्यान येवनचो तुजो उलो आमी कानार घेवंक ना. तुजी वाट आमी नाकारल्या. आमकां बोगोस सायबा. पवित्र आत्म्या पवित्रपणाचे उजवाडीत जिवीत आपणावंक तूं आमकां सुचयताय पूण कोश्ट कुरपेचे प्रमाणीक जिवीत फाटीं सांडून चालत्या सोंप्या असोक्तायाचे पातकी जिविताक आमी लोबडवता. आमकां बोगोस सायबा. सर्व पोतवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. ओकेपणीन आमच्यो गरजो आमची खासगी मागणी आनी देसावां देवा मुखार आमी दवरुया. मोहिमेवंत देवा, तुजो मोगाचो पूत जेजू तुजो सासणेक सोबत मनीस जावन न्हयच आपल्या उतरांनी पूण सोगल्या आपल्या कुरण्यांनी भोव करून आपल्या कोश्टा मोरना आनी पुनर्जिवंतपणान तुज्या अगणीत मोगाचो गोट ताणें उगडापो केलो. हे सोद आमचे मोतीन कोंचोवून ताणें कोश्ट मोरोन सोंसचे आदीं तुवें ताका रुपांतर आयलो आनी ताका आयकूंक आमकां फॉर्मायलें. तर हें तुजें सासणीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मोनां आनी काळजां आयतीं कर आनी ह्या प्राचीत काळार आमचें पातकी सोयम दोमावून आनी जेजू बरोबर कोश्ट मोरोन सोंसून आमच्या रुपांतराक ओतरेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप.
त्या दिसांनी सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हणलें, तुजो देस, तुजो घोराबो आनी तुज्या बापायचें घर सोड, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देसांत वच. हांव तुजे थंय एक व्हड पोरजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तुजें नांव वापरतलो. तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रितुमे वेलीं सगलीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. सर्वेस्परान सांगलोलें तशेंच अब्राहमान केलें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सगलीं म्हणुया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताजी कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दानां दितलो. जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर तुजी देव तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळयनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. जाबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. भाग्यवन पावलून तिमोथाक बरयलेली दुसरी चिटी वेले वाचप. भोव मोगाच्या इश्टा, देवाचे पदवेचेर पातयोन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शाती पावोवंक आनी आपले कृपेचे देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावंक आपयल्या. ही कृपा जेजू क्रिस्ता सोबें काला आदीं आमकां दवरलेली आसली, पूण जेन्ना आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो बोस केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी ओ मरण फांकोशी केली. देवाचें उतर हें. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो तालो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचे तुमी आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
आपल्या कोश्टा मोरणाची खबर सांगून सुमार 6 दीस जाल्या उपरांत जेजून पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवाक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचे मुखामोळ सुर्या पोरी लोकलोकीत जाले आनी ताची आंगोस्त्रां उजवाडा पोरी धवीफूल जाली. आवचितूच मोइसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोळीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत किरीत अपुरबायेचो, ताचेर आसा सोकले म्हजे दादूसपण, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून सीस एकदम भिवून शास्त्रांगी पडले. पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भियो नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगी नाकात. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयण्यानो, ह्या प्राचीत काळान जेजून आमचे पासत, आमचे सोडवणे पासत माल्लोलीं पवित्र पावलां आमी नियाळटा. सांतोस पासूस आमी म्हणटा. सांतोस पासूस म्हणल्यार पवित्र पावलां. आनी किरीत पावल जेजून मारलें तें म्हणल्यार आपल्या खांदार कुरीस घेतलो. आनी कांयच हो गोठ आमी नियाळटा. हें जेजूचें पवित्र पावल आमी आयज नियाळटा. आनीक कुरीस भावा भयण्यानो आमी म्हणटा तेन्ना आमी जाणा कुरीस जावन आसा आमच्या क्रिस्ती धर्माची एक खुणा निशाणी. आनी कुरीस म्हणटा आसतना आमकां सदांच थंयचो दिसता मिस्तेर, गूट. कुरीस जावन आसा एक गूट, मिस्तेर. जायते फावटी भाव भयण्यानो आमकां समजना. जेजूचे कोश्ट आमी नियाळटा, पूण जायते फावटी आमकां हे जेजूचे कोश्ट पूर्णपणीन समजनात. पूण तरी आसतना आमी नियाळटा. आनी कशे भाशेन हे जेजूचे कोश्ट आमकां आमची सोडवण जोडूंक, सोडवण मेळोवंक आदाराचें जाता तें आमी नियाळटा. आनी न्हयच फकत भावा भयण्यानो हो कुरीस आमकां सगल्यांक एक मिस्तेर, पूण हो कुरीस जेजूकूय एक मिस्तेर जालो. जेजूकूय हो एक गूट जालो. जेजूकूय पयलें समजूंक ना. जेन्ना देवा बापाची खुशी जाली की जेजून हो आपलो कुरीस आपणावचो, जेजूकूय पयलें सामकें गमूंक ना. हे पासत जेजू आपल्या सिसांक जायते फावटी आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगतालो, पूण तरी आसतना ताका आस्वासन जाय आसलें, सर्टनटी. खऱ्यांनीच हो कुरीस आपणे आपणावचो वो ना. आनी हे पासत आयज भावा भयण्यानो आमी नियाळटा जेजूच्या रुपांतराचो हो मिस्तेर, गूट. आनी कितें काय जेजूचें रुपांतर? जेजू येते सिसांक घेवन दोंगरार वेता आनी थंयसर ताचें रूप बदलता. कितें काय? देव बाप जेजूक दाखयता की तूं पुनर्जिवन जाल्या उपरांत तुका ही असलें रूप मेळटलें.
ही तुका मोहिमा मेळटली जेजूक देवा बापान आदी फुडेंच दाखयलें आनी जेजूक आस्वासन दिलें की कोऱ्यांनीच तुवें कुरीस आपणावंकूच जाय म्हणटो जेजू ह्या रुपांतराचे घडणेंत जेजूक हें सिद्ध जालें आस्वासन मेळ्ळें की कोऱ्यांनीच आपणे हो कुरीस आपणावंकूच जाय आनी जेजून भाव भयणांनो कुरीस आपणायलो आमचे पासत कुरीस आपणायलो आमकां सोडवण हाडली आनी आयज पासून भाव भयणांनो हो कुरीस जावन आसा आमकां एक मिस्तेर एक गूट आनी जेन्ना जेजूचो कुरीस आमी पळयता भाव भयणांनो आमी दोन वस्तू थंयसर पळयता थंयसर आसा दूख आनी तेच भाशेन थंयसर आसा लॉस देर इज पेन एंड ऑल्सो देर इज शेम म्हणटच कुर्सांत हे दोनूय वस्तू आमी पळयता आनी जायते फावटी भाव भयणांनो आमी जेजूचे कोश्ट नियाळटा आसतना आमी फकत जेजूक कितले दूख जाले ते आमी पळयता पेन पूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता भावा भयणांनो जेजूक दुखा परस लॉस ओदीक जाली कित्याक आमकां हेब्रेवांक बरयल्लो चिटीचो बरयणार आमकां म्हणटात लॉस पळयनासतना जेजून कुर्साचें मरण आपणायलें म्हणटच दुखा परस जेजूक लॉस ओदीक भोगली आनी लॉस कसली लॉस काय जेजूक भोगली आमी जाणा भाव भयणांनो जेजू देवाचो पूत देवा सारको आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता की जेजू आमचे सारको मनीस जावन ह्या संवसारांत तो आयलो सगलें ताका आमचे भाशेन ताका भोगलें आमचे भाशेन तो जियेलो सादो मनीस पूण एकूच भायर रावन पातोक ताका नासलें पूण जेन्ना जेजून कुरीस आपणायलो तेन्ना देवा बापान जेजूक पातोक जायसो केलो बागेवन पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ले दुसरे चिटींत आमकां सांगता की देवान जेजूक आमचे पासत पातोक जायसो केलो जेजू आमचे सारको मनीस पूण जेन्ना ताणें कुरीस आपणायलो तेन्ना देवान ताका पातोक जायसो केलो म्हणटच ही जाली जेजूची व्हडांतली व्हड लॉस देवूच पातोक जाता आनी ही भावा भयणांनो ती लॉस जेजून जेन्ना कुरीस आपणायलो ती लॉस आमचे पासत जेजून आपणायली आनी हेच पासत भाव भयणांनो कुर्सार आमी पळयता जेन्ना जेजू कोश्टवतालो कुर्सार हुमकळटालो तेन्ना ताका दिसलें देव बाप आपणा सोवें ना आनी हेच पासत देवाक तो उलो मारता आनी म्हणटा कुर्सार हुमकळटाना देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय असल्या वेळार भावा भयणांनो जेजून आमचें पातोक आपणाचेर घेतलोलें आनी आमी जाणा जितले फावटी आमी पातोक आदारता तेन्ना आमी देवाच्या संबंदांतलीं पयस वेता जेजून आमचे पासत आमचे पातोक आपणाचेर आपणायलें हेच पासत जेजून ही घोडी अणभवली देव बाप आपणा सांगाताक ना म्हणटच ही जावन आसा भावा भयणांनो ती जेजून भोगलोली लॉस आमचे पासत दूख भोगलें दूख जालें जायतें पूण चड जेजूक लॉस भोगली आनी हेच पासत जेन्ना ताणें देवा लागीं मागलें जाता जाल्यार जेस्टिमनाच्या मोळ्यांत म्हजे वेली काल्स पयस काड जेजूक दूख भोगतली अशें न्हय जेजूक आपणाक दूख भोगपाचें आसा ह्या पासत जेजून मागणें करूंक ना पूण जेजून इतल्याच पासत मागणें केलें ही काल्स आपणा वेली काडून व्हड कित्याक जेजूक नाका आसलें आपूण पातोक जाल्लो पूण देवा बाबाची खोशी जाली
की जेजूक आमचे पासत पातक करचो. हे आमकां कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटीन दुसरे चिटींत आमकां मेळटा 5व्या आबेस्वरान देवान बापान जेजूक पातक जायसो केलो म्हणटच ही जाली जेजूची व्हडांतली व्हड लॉस आनी तीच जेजून आपणायली. म्हणून तेच पासून हांव म्हणटालो भावा भयण्यानो दुखा परस जेजूक लॉस ओतीक भोगली. आनी आमी भावा भयण्यानो पळयता हांवें तर विचारलें तुमचे लागीं जायते पावटी दूख वो लॉस हांचे मदें कितें चड दुखाचें तें म्हणल्यार आमी जायते पावटी दूख आमकां भोगता ती कोडे आमकां जायते पावटी दुखाची जावची ना पूण आमकां जेन्ना लॉस दुसऱ्या हुचेर भोगची पडटा तेन्ना ती आमकां चड दुखाची जाता. आनी हेंच भावा भयण्यानो जेन्ना हे रोमी सरकार जाणें हो एक कास्त किरमिदोरांक दिताले तेन्ना ताका दूख दिवंक न्हय पूण तांकां लॉस दिवंक ही कास्त फावो केल्ली. तीच लॉस जेजून आपणायली. आनी हेच पासून भावा भयण्यानो आमी जेजून कुरीस आपणायलो जेजून आपणाच्या खांदार कुरीस घेतलो हे नियाळटा आसतना भावा भयण्यानो आमी ओळखून घेवंक जाय म्हजे पासत म्हज्या पातकां पासत जेजू पातक जालो. आनी हेच पासत भावा भयण्यानो आमी जितले पावटी वायट करता पातक आदारता तेन्ना आमी ओळखून घेवंक गरज. हांव जेजूचेर कुरीस घालता तितलेंच न्हय हांव जेजूक पातक जायसो करता. म्हणटूच जेजून फकत दुखूच आपणायलें ताचेरूच नियाळ न्हय. आयज आमी आमकां विचारूंक जाय जेन्ना हांव जितलोच देवा सोडशिल्लो पयस वेता पातकान जियेता हांव जेजूक पातक जायसो करता जेजूक लोचयेक घालता. हो तो म्हजो नियाळ. आनी हेच पासून भाव भयणीन हो जावन आसा मिस्तेर कुरीस जावन आसा आमकां एक मिस्तेर. आनीक आमी उपरांत पळयता जेजून कुरीस आपणायलो. कुरीस आपणावून जेजून कितें केलें तें आमी पळयता. जेजून आमकां सांगलां जेन्ना आपणाक जमनी वेलो वयर उबारतल्यात तेन्ना हांव सगल्या मनशांक देवा बाबा सोरशी ओडून हाडटलो. आनी जेजू कुर्साचेर सांगतालो जेन्ना म्हाका कुर्साचेर वयर उबारतल्यात तेन्ना हांव मनशांक देवाच्या संबंदान एक करतलो. आनी जेजून हेंच केलें कुरीस आपणायलो आनी आमकां सगल्यांक सोडवण हाडली. आमकां परतून देवा बाबाच्या गोपांत एकठांयली. म्हणटच हो तो मोग हो गूट आमी पळयता कुर्साचेर. तेच भाशेन भाव भयण्यानो जेन्ना आमी कुर्साचेर नदर मारता जेजून कुरीस आपणायलो जेजू कुर्सार मेलो जेजून एक श्रेश्ठ कोडणे जे जेजू सदांच आपल्या जिवितांत शिकोयत आयलो तें निमाणें सोपून पूर्णतायेन जेजून आमकां शिकयलें आनी तें म्हणल्यार भोगसणें. आमी जाणा जेजू कुर्सार हुमकळटा आसतना ताणें म्हणलें बापा तांकां भोगूस ते कितें करतात तें नकळो. कुरीस आपणावून हे कुर्साचेर रावून जेजून आपणाची श्रेश्ठ शिकोण भोगसण्याची शिकोण हाचें उदाहरण आमकां दिलें. आपल्याच जिवितांतल्यान जेजून दाखयलें. कित्याक भाव भयण्यानो जेजूची श्रेश्ठ शिकोण जावन आसा दुस्मानाचो मोग जे आमकां खंयसरूच मेळना क्रिस्ती धर्मांत मेळटा आनी जी भोव कठीण ही श्रेश्ठ शिकोण जेजून कुर्साचेर रावन दिली. आनी तेच परीन आमी पळयता जेजून जेन्ना कुर्साचेर प्राण सोडलो तेन्ना आपलो वावर शांती पावयलो. जेजून कुरीस आपणावून जे मिसांव देवा बापान ताका दिल्ले ते ताणें आपणायले. आनी हेच पासून भाव भयण्यानो आयज जेन्ना आमी कुर्साचेर नदर मारता जेजून कुरीस आपणायलो जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ करता तेन्ना आयज आमकां हो जेजूचो कुरीस कितें सांगतात. आयज जेजून आपले कोश्ट आपणायले आयज आमच्या जिवितांत कितें आमकां कसलो संदेश दिता काय. पयलें म्हणल्यार भाव भयण्यानो आमच्या भावार्थांत आमी ओकोण जावंक गरज. आनी भावार्थान आमी ओकोण जाता भाव भयण्यानो आमच्या कोश्टांतल्यान जायते फावटी आमी चिंता जेन्ना आमचेर कोश्ट दूख येता तेन्ना देव आमच्या सांगाताक ना.
जेन्ना आमच्या जिवितांत अडचणी येतात तेन्ना आमी म्हणटा देव खंय आसा. जायते फावटी भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत येतात ते कुरीस आमकां समजनात. जायते फावटी आमी प्रश्न करता, मनीस आमी प्रश्न करतल्यात पूण आमकां समजनात. पूण आमी मानून घेवंक गरज. आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अब्राम बापाची खबर आयकल्या. ताका देव सांगता तूं तुजो गांव सोड, दुसऱ्या गांवांत वच. ताका भासावणी करता. अब्राम जाप काडिना, प्रश्न करिना. ताका अवघड जालें आपलो देश सोडूंक दुसऱ्या गांवांत वचून. पूण तो मानून घेता, भावार्थान ओकोण जाता. आमच्या कोश्टांतल्यान भावा भयणीनो आमी भावार्थान ओकोण जाता. जेन्ना जेजूच्या कोश्ट आमी पळयता तेन्ना आमचे कोश्ट येता तेन्ना ती आमकां भावार्थान गोड जावंक एक संदी म्हूण आमी वळखून घेवंक गरज. दुसऱ्या भाव भयणीनो आमी पळयता जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी जायते फावटी आनी आमी नियाळटा जेजूचेर कुरीस घालतात. जेजूचेर कुरीस घालतात खरो, पूण जेजूचेर कुरीस घातलो तेन्ना आमकां पवित्र पुस्तक सांगता जेजून हो मोगान आपणायलो. बाकीन जो आमकां जेजूच्या कोश्टांची खबर सांगता तेन्ना आमकां मेळटा की जेजून आपणाचो कुरीस घेवन गेलो, कोणेच ताचेर घालूंक ना. दुसऱ्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा ताचेर घातलो. पूण जुवांव बाकीन जुवांव शुभ वर्तमान बरयता आसतना म्हणटा जेजून आपणाचो कुरीस आपणे घेतलो आनी कालवाराची वाट चल्लो. दाखयता की कुशालकायेन जेजून तो घेतलो. आमच्या जिवितांत भाव भयणीनो कुरीस येता तेन्ना कुशालकायेन आमी घेवंक गरज, कुशालकायेन आपणावंक गरज. आनी तेच भाशेन भाव भयणीनो कुर्साचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमी दोन बाजू पळयतात, दोन लांकडां आमी पळयतात, एक उबें लाकूड आनी एक आडवें लाकूड. आमकां उगडास करता जेजून आमकां दिलोल्या श्रेश्ठ शिकोवणीचो देवाचो आनी पेल्याचो मोग. म्हणटच जें उबें लाकूड आसा तें आमकां दाखयता म्हजो संबंद देवा लागीं. हांवें देवाच्या संबंदान वाडूंक जाय. आनी बरोबरूच आडवें लाकूड आसा तें दाखयता म्हजो संबंद एकामेकांताय. आनी हे पासून देवाचोच मोग केल्यार पावना, आमी एकामेकाचोय मोग करूंक गरज. म्हणटच तो कुरीस मिस्त्यार आमकां दाखयता की आमी देवाचो आनी पेल्याचोय मोग करूंक जाय. आनी हेच पासून आयज भाव भयणीनो आमी हो प्रश्न आमकां विचारूंक गरज. जेजून आपणाचेर कुरीस घेतलो, आयज हो कुरीस म्हज्या जिवितांत घेवंक हांव राजी आसां काय? जेन्ना हांव कुरीस मोगान आपणायता तेन्ना हांव पातकाक पयस रावता. म्हज्या जिवितांत आसलोलें वायट हांव पयस करता, जेजूक हांव लोचयेक घालिना. तेच भाशेन जेन्ना हांव कुरीस आपणायता तेन्ना भावार्थान गोड जाता. जेन्ना हांव कुरीस आपणायता तेन्ना म्हाका देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक संदी मेळटा. आनी दुसऱ्या वाचपांत आयज आमी आयकलां भाग्योन पावलो तिमोथाक बरोवन म्हणटा आमकां सगल्यांक आपयल्यांक पवित्रतायेन जियोंक. जो कोण कुरीस आपणायता कुर्साची आत्मीकताय मानून घेता, पातकाक पयस रावता, तो पवित्रपणान जियेता. हो जावन आसा भाव भयणीनो तो कुर्साचो कूट. आयज आमी हाची नियाळ करता आनीक हे पवित्र पाव जेजून मारलोले ते नियाळटा. तर भाव भयणीनो आयज ह्या गुटाचेर जेजून कुरीस घेतलो, आपल्या खांदार कुरीस घेतलो, नियाळटा आसतना कुर्सा उद्देशी आमकां सोडवण हाडली ती नियाळुया, देवाक दिनवासुया. आनी आमच्या जिवितांत पातकाक पयस रावन जेजून आमकां दिल्या ती मोगाची श्रेश्ठ शिकोवण आमच्या जिवितांत आमी पाळून हे भाशेन भावार्थान आमी ओकोण जावंक अदीक आनी अदीक पवित्रतायेन आमी वाडोवंक. तेच देवाची कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसाचे भेटीन जोण एकल्याक आमकां मागून घ्या. उबी रावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ
सोबे माजार पुरगोटून सोगले म्हणूया. सोत मानता देवाक सोड पोदवेदार बाबा सरकार आनी पृथ्वीच्या वचनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो आंकवार बारेताय सोडलो पोंस प्लाताकान ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका निकेलो तो मेल्ल्या मोदे देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोड पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला तो तान जिवेन मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकठांय पात्र्याचे मोक्षण कुडीचें जिवनपण सासऱ्याचें जिवीत जेजून आमचे पासत कोस्ट आपणायले कुरीस आपणायलो आमच्या जिवितांत येतोले कोस्ट आमी मोगान घेतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज हें चोळकून घेवन ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो मागणी ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या बागीवोन बापान गौलीक बापांनी आनी पवित्र सोबेच्या फुडारांनी लौकिकांक भावार्थाचो चोरवो आनी बागेविणपणाची देख तांणी घेवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. गांवच्या आनी देशाच्या फुडारांनी समाजाची उदरगत करतना शिमेर आसलेल्यांचो आनी निसर्गाचो खेरीत हुस्को धरूंक बरेपणाची पावलां तांकां मारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. संवसारांत चलतली झुजां आनी आमचेर येतली निसर्गाची विघ्नां जशें दोन कंप वादळ मोला बुट्यो नोपयत करून शांती आनी कुशळकाय वसल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जिविताची यात्रा चलतना जेजू सांगता ते आमी आयकून जावन एकल्यान आपलो कुरीस आपल्या कांदार घेवन जेजूच्या पवित्र पावलांनी आपली पावलां घालून आपल्या जिविताची वाट चलोवंक आनी एक दीस देवान बसयलेली मोहिमा फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या पाद्री विगाराचे बिगडलेली भलायकेक पेकोवणी दी म्हूण आनी ताचे पिड्यांतलो तो सारको बरो जावन वेगीच आपलो गवलीक वावर फुडें व्हरूंक ताका गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. स्वर्गींच्या बाबा आमी सोकलीं तुज्या अपुरबायेची जेजू उदेशी आमकां सोगल्यांक तुवें तुजी आपणायलोली मोगाची अपुरबायेच्यो पूत आनी धुवो केल्या आनी ह्याच विस्वासान तूं आमचो मोगाळ बापूय कसो आमी आमच्यो गरजो तुजे मुखार उबारल्यात तुवें तूं मानून घे आनी सदांच तुज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जिवंक जेजू भाशेन आमचेर येतात ते कोस्ट कुरीस मोगान आपणावंक आनी भाशेन आमी सगलीं भावार्थान ओकोण जावंक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. C37. Tuja povitoria buka
Toshi Jesu sove sogli, kirkor patki burgi tuji, kovacho konyo ami, utkache tebe ami, Jesu cesande ami, Jesu cesande ami. Kovacho konyo ami, utkache tebe ami, Jesu cesande ami, Jesu cesande ami. Ekat sorya kasa suar, rogo tuja malgoriace. Bogan sodeca listace, sorian liptatut ca tebe, toshi Jesu roptat sobli, gorip turbol burgit tuci. म्हज्या भावा भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. भोव दयाळ बाबा, आमच्यो कोरण्यो पळोवन न्हय पूण तुजे काकुटेची सासणेक येवजण पाळून आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ता वरवीं आमच्या मोरनाचो तुवें भस्म केलोय आनी आमकां अमरपण परगटलें. ताच्या मोरना आनी पुनर्जिवंतपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुज्या आपोवण्या प्रमाणें पवित्र जावंक आनी अमरपण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेसूचे नांवेन आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कोस्ट मरण मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपणाची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदीं फुडेंच जेजून सिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो परजोड तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गेच्या दोलबारा सांगाती प्रितुमेर थांबोन आसतना तुजी किर्ती आमी परगट्टा आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन ओस्तोम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बाबा, खालतेपणीन आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर.
ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पोरातीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरे जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कोट पोरगोटोया. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलोल्या कोश्टा मोरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सरकार चोडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजे इश्टागोत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या, तुज्या भाग्योंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या आनी सोमेस्त भक्तांच्या सांगाता तुवें वेंचून काडलोल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागोत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगल्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाच्या आनी फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी दोर मुनियाऱ्या बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी तुवें आयकून घे. कोणवाळ्या बाबा, संवसारांत शिपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे तां एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागोतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूता
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोडबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना ताबोर दोंगरार जेजूचें रुपांतर जाल्लें त्या वेळार कुपांतलो देवाचो असो आवाज आयकूंक आयलो हो म्हजो पुरबायेचो पूत ताचें तुमी आयकात जेजू वरवीं आमी सगळे देवाचे अपुरबायेचे आमी सगळे ताचे अपुरबायेचे पूत आनी धूव जेजूचे आमी सदांच आयकूंक आनीक हे भाशेन आमच्या भावार्थान आमी ओकोण मजबूत जावं त्याच जेजून शिकवलेले प्रार्थन आमी करून बापाक उलो मारूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां दांगलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुटेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरांत Hymn number D11.
So
प्रार्थुया. पो दोयाळ बाबा, तूं आपयताय तांकां मोगान आपयताय आनी तूं बसायताय ते आमकां फावो नासलेल्या तुजेंच मोगाचें देणें. तुज्या प्रितीवंत पुता सारकी कुडी ओतम्यान पवित्र आनी मोहिमेवंत जावन तूं आमकां आपयताय आनी हें अमोलीक देणें तूंच आमकां फावो करतलोय म्हूण बसायताय. तुज्या आपोवण्या पोरमोणे जिवंक ह्या प्राचीत काळांत ओदीक व्हडे उमेदीन प्रयत्न करूं आनी अशें तुवें बसायिल्लें दायज जोडूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मातशें बसूया. आमचे फिरगोचेंत ह्या सुमानाची कार्यावळ फाल्यां सोमार सकाळीं मीस 7:30 वाजता. 7वेर मंगळार सकाळीं इगोजेंत मीस आसचें ना, पूण सांजे 5:30 वाजता इगोजेंत मीस आसतलें. बुधवारा दीस सकाळीं मीस आसा आनी सांजे नेसेसिदाद सायबिणीच्या कॉपेलांत सांजे 6 वरांचेर मीस. 9वेर ब्रेस्तार सकाळीं इगोजेंत मीस 7:30 वाजता. शुक्रारा दीस सकाळीं इगोजेंत मीस आसचें ना, पूण सांजे 5:30 वाजता कुर्साची वाट आनी त्या उपरांत मिसाची भेट. सोनवारा दीस मीस आनी तशेंच मिसा उपरांत साल सकाळीं 7:30 वाजता. येता त्या आयतारा येता तो आयतार प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार आनीक त्या दिसाक मिसाची मांडावळ करूंक फातिमा सायबिणीचो समुदाय. तेच भाशेन सांजे इंग्लेजीन 5 वरांचेर मीस आसतलें. आमच्या इगोजेन डोनेशन दिलां. चार्ल्स आनी एग्नेस रॉड्रिगीस हांणी इगोजेक 5,000 भेटयल्यात. सुर्गेस्त आल्फ्रेड आनी विक्टोरिया डिसोजा हांच्या फामिलीन विक्टोरिया डिसोजाच्या पयल्या मरणाच्या उगडासान इगोर्जेक पुरसांवांक व्हरतात ते सायबिणीची इमाज दवरचे खातीर एक नवें मेज भेटयल्लें आसा. म्हणटच आमी तांकां दिनवासता चार्ल्स रॉड्रिगीस आनी हे देणगी दिल्ल्या पासत आनीक हे आमचे फामिलीक जे मेज भेटयलां तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आतां आशिर्वाद जातूच आमी पुरसांव वेतेल्यात आनी हे पुरसांव भाव भयणानो आमकां खंयच वखद एक चाल कशी पूण जेन्ना जेजूची इमाज घेवन आमी वेतेल्यात तेन्ना जेजूचे कोश्ट नियाळूंक आनी जेजून कसो खुरीस आपणायलो ती आमकां नियाळूंक आदाराचें जावं. म्हणटच भोक्तीन आमी ह्या पुरसांवांत वांटो घेतल्या. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. निसोर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पुरसांव वचूंक आमी भायर सरुया. सदांचे चालीन पुरसांवान वांटो घेवया. मागण्याच्या मनान पुरसांवान वांटो घेवया. वयतान मागणी जातली त्या मागणांनी आमी वांटो घेवन ह्या पुरसांवांत आमी जेजूच्या पावलांनी पावलां घालून चलुया.